आजकालच्या घरांनी सगळ्याक जागो आसा, आल्तारीक जागो ना. खंयी एक ल्हानसो ग्लास असो पीस दवरलो आनी कालेंगी एक थंयसर दवरलें. पळयतना ती आल्तार म्हणून कळना. मारगाड्यांची रिवात तांचो भावार्थ पळया. ल्हानशे घर जावयेत, खोलवाचे घर जावयेत, पूण त्या घरांत केदी व्हडली सोबीत ती एक आल्तार आसली. कित्याक तांचें सगळें दिर्वें तेंच जावन आसलें. पूण मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आमच्या घरांत क्रुसिफिक्स ना जाल्यार एक व्हडली क्रुसिफिक्सान दवरया. आमच्या सोडवणेचो संकेत तो क्रुसिफिक्स जेजून खुबसार उमकाळचें. तो कुरीस आमच्या घरांनी आसूं दी. आज फॅशन घे म्हाका कळना, जिवान जेजूची तिमाज आयल्या तोय आमकां जाय, पूण आमच्या सोडवणेच्या हातेर क्रुसिफिक्स मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो. त्या कुर्सार मरोवन जेजून आमची सोडवण केल्या. त्या कुर्साक आमच्या घरांत जागो दिवया, नाजाल्यार ती एकान दवरया आनी नीज एक देवाचें हजरपण भोगचे बरी आमी आमची आल्तार सजोवया. ताका इल्लो दुडू करशिया आनी करशिल्ल्यान आमकां उणें पडचें ना. खंयसर एक बरी आल्तार ना, त्या घरांनी बरी सोबीत एक आल्तार आसूं दी. देवाचें हजरपण देव ह्या घरांत केंद्र तो आमच्या घरांत राजवडकी चलयता म्हणलें. आयलेल्यांक ती आल्तार पळोवन बोगा जाय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो. पापा फ्रांसीस अशें म्हणटा, कुटुंबाच्या आत्मीक वाडावळेक कुटुंबाचें मागणें गरज. कुटुंबांत सांगाता मागणें कश्ट आनी पंतावान फूड करूंक व्हड आदार. जे कुटुंब सांगाता मागता ते सांगाता रावता आनी सांगाता मुखार समकता म्हणून तो शिकयता. तशेंच पापा बेनेडिक्ट 16 म्हणटा, कुटुंबा मागणें भुरग्यांनी देवा लागीं उलोवंक शिकचें शाळ, प्रथम शाळ इस्कॉल. कुटुंबांत सांगाता मागणें कुटुंबाचो एकवट थीर करूंक आनी संबंद बळवत करूंक व्हड कुमोक म्हणून तो विवरिता. पापा जुआंव पावल II म्हणटा मागण्या विशयांत उलोवन, कुटुंबांत एकवट आनी सांगातपण अनुभव करूंक आसची एक उत्तम वाट, बरी वाट कुटुंबांतलें मागणें. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, पापा साहेबांच्या ह्या शिकवणेंत कुटुंबांत आमी कित्याक सांगाता मागा जाय म्हणलें आमकां सगळ्यांक स्पश्ट जाता. देखून कुटुंबांतलें मागणें देवाच्या कुटुंबाचें सांदेश जावं. हो संदेश आयच्या वांजेलाचें वाचप परगडता. देखून आमी देवाच्या कुटुंबाचें सांदेश जावनूच उरोवंक आमकां कुटुंबाचें मागणें गरज. पवित्र स्नानांत मी देवाच्या कुटुंबाचें सांदेश जाल्या आनी उपरांत तो संबंद ती सळावळ आमी उरोवंक सदांच त्या देवा लागीं मागची गरज. कुटुंबा सांज्यांनी देवा थंय बऱ्या सळावळेन वाडोवंक, ताका अनुभव करूंक, ताची इश्टागात जोडोवंक, ताची कुशी जाणा जावंक, ताचें योजन कुटुंबांत सांगाता कार्यगत करूंक, ताची खरी आनी नीज भुरगीं जावंक, दैवीक मार्गदर्शन आपणावंक, देवान केल्ल्या बऱ्यापणाक अर्गां दिवंक, गरजे आकांता वेळी आदार मागोवंक आमकां मागणें अनिवार्य. आनी मरयेचें जिवीत हांवें पळयलें जाल्यार ह्यो सर्व संगती हांवें उल्लेख केल्ल्यो तिच्या जिवितांत दर म्हणून आमकां दिसतात. दुसऱ्यान देवान आमच्या कुटुंबांत वस्ती करूंक आनी राजवडकी चलोवंक मागणें गरज. जर देव आमच्या कुटुंबांत राजवडकी चलयना, ताची पदवी ना, तर आनी कोणाची पदवी राजवडकी आमच्या कुटुंबा भितर येतली. आनी दुसरी राजवडकी आयली तर खंडीत जावन कुटुंबांत आमी कितें आशेतांव तें खंडीत बरें जिवीत शांती समाधानाचें मेळोवंक आसात. देखून देव वस्ती करता त्या कुटुंबांत शांती समाधान संतोष एकवट रास करता. जिणेचें वारें वादळ धैर्यान फूड करूंक साध्य जाता.
देवाच्या कुशेक खालती मान घालूंक भावार्थ घट करूंक एकवटीत कुटाम जावंक जर देवान आमच्या कुटुंबांत राजवडकी चलयली साध्य जातलें. कुटुंबां बांद घट जावं आत्मीक वाडावळ जोडोवंक एकवट आनी सांगातपण कुटुंबां सांद्या मदलें सांगातपण थीर जावं भुरग्यांनी भावार्थ शिकोवंक कश्ट पंत आव्हानां फूड करूंक संबंद बळवंत जावंक मागण्याची अभिरूस सोडोवंक साक्रामेंत स्विकार करच्याक तयार जावंक आमकां मागणें गरज आनी देवाक आमच्या जिविताचें केंद्र करून ताणें आमच्या कुटुंबांत राजवडकी चलोवंक सोडटना ह्यो सर्व संगती आमच्या कुटुंबा जिवितांत आमच्या जिवितांत दिसून येतल्यो परजळटल्यो. तिसऱ्यान आमी भरवशेची मनशां जावं मागणें आमकां गरज. जिणेंत अनिरीक्षीत सोलवणी मेळटना हर एक मनीस निराशी जाता. असल्या निराशेंतल्यान भायर येवंक मागणें सोडल्यार दुसरें खंयचें हातेर आसा सांगा. सगळ्यांनी हात सोडतना आमी आपणायलेलें सर्व ग्रेस्तकाय दुडू तेंय उपकाराक पडनातलेल्या वेळार निराशेन बुडताना आमकां आसरो आसचो मागण्याचो मात. देखून मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो आमी भरवशेची मनशां जाय जाय तर निराशेंतल्यान बरवसो आमचे थंय हे जाय तर आमी मागण्याचे मनीस जावन परजळा जाय आनी मागणें आमच्या जिविताचो वांटो करूंक जाय. तर मोगाच्या बाबानो आनी भयणीनो तर मागण्याक कुटुंबांत आमी कोणाचें प्रेरण जोडयेत कोणाक आदर्श जावन घेवयेत आनी कंडी जावन आमची सगळ्यांची जाप आसतली आमी कंडी जावन सर्गी आमची माय मरी तिचे तावन कंडी जावन हर एकल्यांनी आमी प्रेरण जोडी जाय. कित्याक ती आमकां आदर्श. कित्याक मरयेक आमच्या कुटुंबांत मागण्याचें आदर्श जावन आमी घे जाय. मरयेन मागणें केल्ले द्वारी ती कितें जावंक पावली तें जाणा जावया. पयले सुवातेर ती देवाची माता. मरी देवाची माता जेजूची आवय आनी मरी देवाच्या कुशेक खालती मान घालून देवा पुताची आवय जाली. जेन्ना मरी देवाच्या कुशेक आनी थंय घडलें मागण्यार आसतना जेन्ना देवानी बरी खबर बडव्या मुखांतर तिका दिली ती देवाच्या कुशेक खालती मान घालता आनी खालती मान घाली देखून ती देवाची आवय जाता. सोडवणदार जेजूक मनशा कुळाक आमकां सगळ्यांक दिता आनी मरी देवाची आवय जावंक पावता. जेजून मागण्यांत देवा थंय एक जावचें कंडी जावन मरयेचें जिवीत साकारान म्हणयेत. मागण्याची गरज जेजू आवय मरयेतावन शिकलो म्हणल्यार हांगासर कितेंच दुबाव ना. जर जेजू ताच्या संदिग्ध जिणयेच्या हर एका म्हत्वाच्या घडीत आनी मागण्याक देवा लागीं वेता तर हांव चिंता आवयतावन तें दिर्वें तें देणें ताणें जोडलें म्हणल्यार कांयच दुबाव ना. जो कोण सर्गी आसा त्या म्हज्या बापाची कुशी करता तोच म्हजो भाव भयण आनी आवय. आयच्या वांजेलाची उतरां. देखून मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो पवित्र स्नानकान गेला आयताराचें हांव मिसाक येता देखून आमी क्रिस्तांव जावन उराणां. आमी न्ही जावन देवाची भुरगीं क्रिस्तांव जावन उरोंक आमी देवाची कुशी जिवितांत जारी करचें गरजेचें. आनी ती देवाची कुशी जारी करूंक ती आमकां कळा जाय. देवाची कुशी कळा जाय तर देवा थंय मागण्यांत आमी एकवट जाय. मरी जेजू मागण्यांत एकवटतना बापाची कुशी तांकां ह्या संवसारी कितें म्हणलें ताणें परगट केलें. आनी जो कोण मागण्यांत कुटुंबांत मागण्यांत देवा थंय एकवटता एक कुटाम जावन तांकां देवाची कुशी कितें म्हणलें मागण्यांत देव तांकां विविध वाटांनी कळीत करता आनी तें कुटाम देवाची कुशी करून ह्या संवसारी जियेता आनी बरें जिवी जियोवन हेरांक खंडी जावन देवाच्या राजाची खुणा जावंक पावता. खालवारीच्या कुर्सा पयना वेळी मागण्याचो सांगात मरयेन दिलो. कुर्सा मळी रावण मागण्यान जेजूक सांगाता ती रावली.
मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, पूत आपणाचो निरापराधी पूत कश्टातना वळवळ्यांचे नालिसायेचे ते कुर्सा वाट्याचे पैन चलतना आनी अकरेक घातक्यांक पातक्यांक फावो जाल्लें मरण कुर्सार उमकळोन मरतना मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, एक आवय हें पुरा कशें सोंसता. मागण्याची मनीस जाल्ल्यान मात्र तिका हें साध्य जालें म्हणल्याक आनी जेजूकय हें सगळें स्विकार करूंक ताणें मागण्यान बापातय दवरलो तो संबंद. ताका हें सगळ मनशा कुळाच्या मोगान ताच्या सुडवणे खातीर करूंक ताका साध्य जाल्लें म्हणल्याक दुबाव ना. अशें मनशांनी देवा मदल्या संपर्काची घांस जावंक पावली मोरी. मनशांनी देवा मदल्या संपर्काची घांस ती जावंक पावली आनी आमचे मदलो देवा मदलो आनी आमचे मदलो संपर्क तीर आनी बळादी करूंक मोरी आमकां श्रेश्ठ एक देख जाले. मुखार मोरी भावार्थाचे आदर्श. देवातय वर्तो भावार्थ आनी वर्ती भक्त तिका. जिवीत देवातय केंद्रीकृत तिचें देखून मागण्याक तिणें पयलो जागो दिलो. देखून जर आमी भावार्थी म्हणटा तर मोरये बरी आमी पयले सुवातेर तो भावार्थ मागण्यांत देवातय तीर आनी घट करूंक जाय. आधुनीक संवसारार, आधुनीक ह्या आकर्शीत संवसारार मेटांनी आमकां ताळणेक तेंते सवाक वळख करच्या ह्या संवसारांत आमी भावार्थान मुखार वसा जाय, भावार्थी मौल्यां उखल धरी जाय. तर मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आमी मागण्यान देवातय एकवटची अनिवार्यता आसा. जेजूच्या मरणा उपरांत वयल्या माळयेर शिसांक मागण्यांत मोरयेन सांगाता दवरलें. हाचो फळ पवित्र आत्म्याचें देणें. जेजू मेल्ल्या नंतर दिक्कापाल जाल्लें शीस आनी सक्कडी भिरांतेन भरल्लें, निराशेन भरल्लें आनी मोरी मात्र भरवशेची व्यक्ती जावन ह्या सगळ्यांक सांगाता कान घेवन वयल्या माळयेर निरंतर मागणें करता. ह्या मागण्याचो फळ मोगाच्या भावार्थानो आनी भयणीनो पवित्र आत्म्याचें देणें आनी शिसांतय जाल्लें रुपांतरपण. आनी त्या नंतर शिसांचें जिवीत पळया. हें सगळें जाल्लें मोरयेन तांकां सांगाता खाण घेवन मागणें केल्ल्यान म्हणलें आमकां हांगासर दुबावंक इडेंस ना. देखून मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, पवित्र आत्म्याचें देणें आमी लाभल्यार मात्र आमी धैर्यादीक क्रिस्तांव जाता. आनी हें पवित्र आत्म्याचें देणें एक फावटी पवित्रांत सक्रामेंतांत क्रिस्माक मेळ्ळो पावना. त्या पवित्र आत्म्याक निरंतर ताची सकत आमचे थंय वावर करी जाय जाल्यार मागण्यांत त्या पवित्र आत्म्याचें देणें आमी निरंतर मागोवंक जाय. मोरी कुटुंबा केंद्रीत. आपलें जिवीत संपूर्ण जावन कुटुंबाक तिणें समर्पीत केलें आनी जेजू आनी जुजे लागीं बरो संबंद सांबाळ्ळो. आनी सोडवणेच्या योजनांत जुजे संपूर्ण सहकार मोरयेक आनी जेजूक दिता. आनी मोरी हाका ह्या जुजेकी मागण्याचो व्यक्ती जावं, जेजूकी मागण्याचो व्यक्ती जावन रुपी जावं मोरीस कारण म्हणलें आमकां हांगासर समजता. कुटुंबांत तो असलो बांद माया मोगाचो एकवटाचो एकामेकाक समजून घेवचो हो बांद मोरयेन कसो हाडलो मागण्याचें जिवीत. आज आमच्या कुटुंबांत सळावळ आनी संबंद बिगडोन आसा. चिल्लर कारणाक लागून राग दुस्मानकाय वाडटा, वांटे फांटे जाता. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, खंयसर कुटुंबांत मागण्याचो अभाव आसा, खंडी जावन असल्यो संगती घडतल्योच त्यो नाकात. कुटाम एकवटीत पुरा जाय, संबंद सळावळ बरी आसा जाय, बरें कुटां बांदी जाय. तर आमी सक्कड संगतीक दिमचो वेळ उणो करना, मागण्याक दिमचो तो वेळ दिवंक शकल्या तर खंडी जावन आमचें कुटाम एकवटीत जातलें, बरें जातलें. मुखार मोरये थंय दिसचो आमकां मागण्याक प्रेरीत करचो स्पिरीत खालतेपणाचो. खालती देखून देवाच्या कुशक्तीचें काळीज आनी मन उक्तें दवरलें आनी मागण्याक खालतेपण कितलें गरजेचें म्हणलें ती आमकां शिकयता. कोण तो मनीस देवा लागीं मागण्याक वेता? खालतो मनीस. हंकारी, गर्वी, आपणा वरवीच सगळें जाता म्हणून चिंचो ताका देवाची गरज पडना. पळया, देखून कोण तो मनीस मागणें निर्लक्ष करता, खालतेपणाचो अभाव कोणा लागीं आसा
देवाची आपणाक गरज ना कोण म्हण चिंता तसलो मात्र कुटुंबांत मागण्याक वेळ दिवंक फाटी सरता. मरी खालतेपणान बरली सगळें देवा वरवींच जावचें ताच्या आदारा विने कितें साध्य ना म्हणून समजाल्ली मरी. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो तें खालतेपण घेवन देवा मुखार ती आसा हर एका संदिग्ध जिणेच्या परिस्थितींत. देखून मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो तें खालतेपण मरी येतावन आमी शिका जाय तो व्हड आमी मागण्याचे व्यक्ती जातले. केदोळ म्हणसर तें खालतेपण आमचें थंय येना. एकामेका लागीं आमी खालती ना देवा लागीं खालती जावन ताचे लागीं वचूंक आमकां कस जातलें. मरी मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो विश्वासी देखून ती आमकां मागण्याक आदर्श. कश्टा दुखांत समस्यांत आनी पंतावणा वेळी भावार्थांत तीर रावली. भावार्थीचो दंडळ्ळो ना. आज चिल्लर कारणांक लागून कुटुंबांत विश्वासघात जाता. विश्वासपणान चलवतात. आज कितली कुटुंबां जिवीत पिड्ड्यार जाल्यात अविश्वासपणाक लागून. विश्वासपणांत बाधक जालां देखून. पूण मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो विश्वासी जावंक मरी आज आमकां शिकयता. आनी तें विश्वासपण आमचें थंय येजय जाल्यार आमच्या सक्तेन साध्य. देखून आमी मागण्याचे मनीस जाताना आमी विश्वासी मनशां जावन परजळटले. मरी बळादीक विनती करणार. देवाक ती भोव लागीं. देवा सांगता ती आसा आवय सारक्या मोगान ती तिच्या भुरग्यां खातीर मागता आनी विनती करता. आनी तिच्या भुरग्यांक आमकां कितें सक्कड गरजेचें तिका कळीत आसा. देखून ती आमकां मागोवन दिता. हें सत खाना नगरीच्या लग्ना वेळार आमकां उठोवन दिसता. मरी कितली बळादीक विनती करणार म्हणून. देखून तिचे लागीं गेल्ल्यांक ती सक्कड कितें म्हणटा जेजू लागीं वसा. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो जेजू लागीं असली विनती करूंक ती शकता. आनी आमच्या खंयच्याय समस्यांक कश्टांक आनी परिहारांक मरी आमकां परिहार दिवंक वा तें सगळें फूड करूंक आमकां सकत आनी बोलती जाता. आत्मीक वाडावळेक मरी कुमोग. केन्ना आमचें आत्मीक जिवीत बळादीक आसा संवसारी नाना तराच्या वायटा विरोध झुजोवंक आमकां साध्य जातलें. आनी ती आत्मीक वाडावळ जोडूंक मरी आमकां कुमो करता. पातकांतले सुटोवंक भावार्थान तीर रावोंक आनी पवित्रपणांत वाडोवंक तिची विनवणी आमकां गरज आसा. कित्याक ह्या सर्व संगतींनी आमी कश्टांत पातकाक आमचें जिवीत वाडटा. भावार्थांत आमी जायते फावटी अतीर जाता आनी पवित्रपणांत वाडोवंक आमी कितलें कश्टांत. देखून मरयेचो आदार आमकां सगळ्यांक गरजेचो. तर मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो मागण्याची गरज कितें. मरी कित्याक आमकां मागण्याक प्रेरीत हें पवित्र पुस्तकच आमकां उगडटा. तर मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो आमी कितें करया. आमी कितें संदेश घेवन आज घराया. मागण्याक निर्दिश्ट वेळ नमयारया आनी सुखान आसतना त्या वेळार कुटुंबा सांगी मागणें करया. आमची संवसारी राटावळ कितलीय आसूं पूण मागण्याक तो वेळ दवरया. त्या वेळार हर एक कुटुंबाचो सांदो आमी सांगाता मेळया. मागण्याचें म्हत्व जाणा जाल्लो खंडी जावन मागण्याक वेळ नमियारता आनी त्या वेळार सक्कड सोडणं मागण्यांत देवा सांगता कुटुंबा सांगता एक जाता. दुसऱ्यान आल्तारी मुखार कुटाम सांगता मेळोवन हर एक दीस मागण्यान आराम करया. आमी न्हिदल्लें उठचें तें देवाचेंच अजाप. कितलीं जाणां उठना. देखून मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो जर आमकां आनी एक दीस देवान दिला तें आमच्या शातेन जाल्लें न्हय पूण देवाचेंच बेसांव. देखून पयल्यो घडयो देवा सांगता आमी करशी. आज सकाळींचें मागणें कुटुंबान मायाक जावन आयलां. उठली हर एक लोकलो ताच्या कामा गेलो. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो दीस मागण्यान आराम करया. मोटवें वा लांब कितलेंय तें जावं थोड्यो घडयो मागण्यान करशिया आनी भुरग्यांक आमच्या शिकवया. सकाळीं उठलेंच आमी करी जाय जाल्ली पयली करणी देवा सांगता थोडो वेळ थोडी मिनटां करसूची. देखून दीस आमचो मागण्यान आराम करया. कुटुंबा सांगता आमच्या ल्हानपणार आमकां आवय बापायन तें शिकयलें. आज तें आवय बापाय तांच्या भुरग्यांक शिकोवंक चलवल्यात वा तांच्याच जिवितांत ते मायाक जावन आसा तें आमी फाटीं हाडी जाय. आमी जर न्ही जावन भावार्थी व्यक्ती जावन वाडोवंक जाय. तिसऱ्यान मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो सांजेर सक्कड राटावळ पयस करून तेर्स सांगता करया.
तेर्सा संगी इल्लो वेळ देवान केल्ल्या बऱ्यापणाक अर्गां होगळाप दिवया. आमकां ल्हान समुदायाद्वारी आतां ल्हानशी मागणी करूंक आमकां कळीत आसा. भुरग्यांक एक ल्हानशें अर्गां मागणें देवान केल्ल्या बऱ्यापणाक दिवंक शिकया. एक थोडी मिनटां देवान केल्लें बरेंपण वाखाणून ताका अर्गां दिवया. आनी सांगातच आमी सुकी करता, सुकोवन पडता. पातकांचे बॉक्सांनी केवळ कुमसारान मान न्ही, कुटुंबां ती आमी मागोवंक शिकया. आलतारी मुखार आमी सक्कडी रावून आमच्यो सुकी वळखून देवा लागचें बॉक्सांनी मागया आनी कुटुंबाच्या गरजा खातीर मागया आनी विल्लो वेळ तो दवरया. विविध गरजो आमकां आसा, केवळ 5 कानाचो तेर्स करून आखेर करचें न्हय. हाका इल्लोसो वेळ दिवया. आमचेंच इल्लें मागणें करया. कोणेंगी केल्लें मागणें मात न्हय, आमचेंच मागणें. आमकां ती मागणी ही मागणी मस्त आमी वाचता, पूण आमचेंच एक ल्हानशें मागणें देवाक भेटोवंक आमी आनीकी मस्त जण सकनाव. ल्हान समुदायाद्वारी आमी शिकल्या तें आमच्या कुटुंबाच्या मागण्यांत दिल्लें हाडून आमी आमचेच इतल्याक वैयक्तीक रितीन मागोवंक शिकया. मरयेन आपल्या जिवितांत स्तुती गायन केल्लें बरी. तिसऱ्यान मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, तेर्सा उपरांत दिसपडटें देवाचें उतर वाचून नियाळया आनी तें समजोवंक आमी आसच्यो दिसपडट्यो नियाळाच्यो करतिल्यो हाडया, वापरया. भुरग्यां मुखांत्र तें आमी करया. आनी ह्या द्वारी मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, देवाची दराळ कुरपे बेसावां आमच्या कुटुंबाक येतली. आमी मस्तू जाणां देवाचें उतर वाचता, पूण नियाळाची एक करतील घरांनी हाड इल्लें देवाचें उतर मागण्या वेळार नियाळूं, देवाची खुशी समजोवंक, त्या देवाच्या उतराचो अर्थ समजोवंक आमी प्रयत्न करूंक जाय. सादी आसा थंय मागण्या जाग्यार व्हडली एक क्रुसिफिक्स, हांवें म्हणचें क्रुसिफिक्स, मरयेच्यो आनी सांदाच्यो इमाजी, पिंतुरां आनी संकेत दवरून सजोवया. पळयतना आमची आल्तार म्हणलें भोगोंदी देवाचें हजरपण थंय बगात जाय. आज कालच्या घरांनी सगळ्याक जागो आसा, आल्तारीक जागो ना. खंयगी एक ल्हानसो ग्लास असो पीस दवरलो आनी कालेंगी एक थंयसर दवरलें. पळयतना ती आल्तार म्हणून कळना. मारगाड्यांची रिवात तांचो भावार्थ पळया. ल्हानशे घर जावेत, खोलवाचे घर जावेत, पूण त्या घरांत केदी व्हडली सोबीत एक आल्तार आसली. कित्याक तांचें सगळें दिर्वें तेंच जावन आसलें. पूण मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, आमच्या घरांत क्रुसिफिक्स ना जाल्यार एक व्हडली क्रुसिफिक्सान दवरया. आमच्या सोडवणेचो संकेत तो क्रुसिफिक्स जेजून खुबसार उमकाळचें, तो कुरीस आमच्या घरांनी आसूं दी. आज फॅशन घे म्हाका कळना, जिवान जेजूची तिमाज आयल्या तोय आमकां जाय, पूण आमच्या सोडवणेच्या हातीर क्रुसिफिक्स मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, ह्या कुर्सार मरोवन जेजून आमची सोडवण केल्या. त्या कुर्साक आमच्या घरांत जागो दिवया, नाजाल्यार ती एकान दवरया आनी नीज एक देवाचें हजरपण भोगचे बरी आमी आमची आल्तार सजोवया. ताका इल्लो दुडू करशिया आनी करशिल्ल्यान आमकां उणें पडचें ना. खंयसर एक बरी आल्तार ना, त्या घरांनी बरी सोबीत एक आल्तार आसूं दी. देवाचें हजरपण देव ह्या घरांत केंद्र तो आमच्या घरांत राजवडकी चलयता म्हणलें आयलेल्यांक ती आल्तार पळोवन बगा जाय. मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, मरयेचें बूक हाडन मागण्या वेळी सदां इल्लें वाचूंक प्रयत्न करया. कित्याक मरी आमकां मागण्याच्या जिविताक केंद्र. मरयाळ गितां शिकया. मागण्या वेळार सगळें कथार म्हणया, तातूंत कांय आमकां लुकसाण जमचें ना. TV आनी इतर कितें मनोरंजन तें पुरा मागीर दवरया. मागण्याक तो वेळ दिल्लो करशिया. मरयाळ गितां म्हणून मरयेक आमच्या घरांनी मान करया. कुटुंबा संगी सादी जातना मरयाळ पुणशेताक भेट करया आनी मरयेची ससाय मजत आपणावया. मागण्याक जाता तितल्या मापान मायभास वापरया. आनी अशें मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, मरयेतावन तें प्रेरण जोडून आमी सगळें कुटाम मागण्याचें कुटाम जावन परजोळोवंक, देवाक आमच्या घरांत राजवडकी करूंक, ताका आमचें केंद्र करून उरलें सगळें आमचें जिवीत ताच्या हातांत समर्पण आमी आमचें जिवीत संतोशान शांती समाधान जियेवया. आनी जर केन्ना आमी असलें मागणें कुटुंबांत देवाक भेटयता, तवळ उरलें सक्कड आमच्या जिवितांत कितें उणें आसा तें देव आपल्या बेसावान मरी तिच्या विणवणेन आमकां प्राप्त करतली.